गोंयकाराचो एक जाल्यार महाराष्ट्रांतल्या ह्या शेतकारांचो अणभव आनी वेगळो. महाराष्ट्रांत 100 दिसवडो ते परस गोंयांत दिसाक 250 जोडटात. 2.5 पट मायज मोदी सरकाराच्यो स्किमी खंय तांचे कडेन पावच नात. लोकांना त्यांनी काही सुविधा केली नाही मोदींनी श्रीमंत लोकांना खूप सुविधा दिल्या, गरीब लोकांना काही सुविधा केली नाही महाराष्ट्रामध्ये. ओके, महाराष्ट्र नाही, हे गोवा आहे. महाराष्ट्र आम्ही तुम्ही महाराष्ट्राचे आम्ही महाराष्ट्रात इथे गोव्याला येतो काम करायला, मुलं बाळा नाना टाकून घरी. म्हणजे तुम्हाला म्हणायचं आहे की गोव्यामध्ये जास्त कामाची पैसे मिळतात, महाराष्ट्रामध्ये मिळत नाही. मजुरी सुद्धा आम्हाला नाही, 100 रुपये मजुरी साडा. इथे किती मिळते? इथे 200, 150, 250 पडतात. ओके, डिपार्टमेंट आणि भिरांत उत्साह असत. तुमका आता कितें म्हणणें आसा जे तुमकां स्किमीर कितें बीन पयशे बीन मेळटात? म्हणजे स्किमी आमकां कांय मेळना सद्या गव्हर्मेंटाच्यो. आणि गव्हर्मेंटाचें कितें आहा त्यो फॅसिलिटी आमकां मेळना. ट्रॅक्टर आहा त्या जाग्यार मेळना. आता ट्रॅक्टर काम जो करता तो आमी खूब हें करून हाडला तेका आमी. पण खंयचो गव्हर्मेंटाचो? ओके, खूब झुजते पडटा थिंगा, टायमार येयना. आणि हे आमी झुजून आयज करूंक पावले, येयले म्हणून ते झुजले आमी थिंगा. ओके, एग्रीकल्चरान उमेद कशी दिसता. आमी जेवपाक ना म्हणून रोयनाय. आमी जेवपाक आसून हे लोकांक दाखोवंक वातावरण आमचें देख घेवन दी आनी रोवून दी कशें म्हणून रोयता. ओके, आमचे कडेन आहा एक्चुअली जेवंक हांग जायते आहा आमचे कडेन, पूण आमी रोयता हेल्थाकूय लागून रोयता. ओके, आनी एक्चुअली आमकां फर्टिलायझर हें तें कांय मेळना. ओके, आमी सगळें विकतें हाडटा. मदत कर आमचे टायमार आमकां दिवचो ट्रॅक्टर. ओके, फॅसिलिटी ना ते सारके टायमार करून दवरपाचे तेणी इन एडवान्स. हे ब्रोकर आहा सगळे मोडटा तेंचे, ते टायमार सारखे करूंक वयता तेन्ना शेतकारांक मेळना ते टायमार. थंयसर गुन्यांवना. सरकार आमकां हेल्प करता जाल्यार सगळे रोवंक शकता. ओके, शेता फाटांक सरकारान स्किमी तरेतरेच्यो केल्यात खऱ्यो, मात स्किल्ड मानाय कामगारांचो खर्च हाताभायर गेला. ताका उपाय ना. शेतकारांक नेमको सरकाराचो आदार जाय तो थंय. प्रुडंटा खातीर नारायण पिसुल्लेकार.